our YouTube family. I hope तुम सगळी बरे आहा and welcome back to our channel. Good morning everyone. And good morning from Galu also. Yes. enough. Okay. आणि आम्ही आता ब्रेकफास्ट पण केलो. आज ब्रेकफास्ट किती केलें रे आमी? स्क्रॅम्बल्ड एग. आणि आता ते आनी कितें कोत्ताय ते आता मातशें आमगे ग्रोसरी हाडपा जाय म्हणून हांव केपें मार्केटा वयता आनी मागीर मेळटा तुमकां. गलू चल गलू आतां हॅप्पी हा मामा पापा आयले म्हणून आपल्याला न्हू यश गलू हॅपी येस गलू इज हॅपी सो मेळटा मागीर. हांव सरकार भंडारासान येतना थंय फ्रूट घेवपाक रावला हिंगा कित्याक म्हाका आवोकाडोस जाय आसलोली सो थिंगा वाटेरू थिंग म्हाका दिश्टी पडली तेका आहलोली आवोकाडोस आनी तेका लागून हांव आवोकाडो घेता ते कडेन. हांवें आतां कॅपेसान येयला आनी सगळें ग्रोसरी बी घेवन येयलें आमगे दूध बीन आनी तेशी फ्रुट्सूय घेवन येयलें आनी आयज हांवें आवोकाडो जाळे मुगे आयज आवोकाडो शेकून घालता आनी हेचे ते दोगांनी केसो लाग म्हणटाय तेचे. गलू वॉट गलू डुईंग वॉट गलू डुईंग. सो आतां आवोकाडो शेक करपाक वयता आनी तेशी मागीर रांदपाकूय स्टार्ट करतलें आनी मागीर मेळटा तुमकां. नुस्तें कांय मेळना आमकां चोयात कितको तें कित्याक ह्या दिसांनी नुस्तेंय येना सो मोस्टली आयज ड्राय फीश कोता ड्राय फीश करी. लेट्स सी. आवोकाडो शेक करपाक हांवें एक आवोकाडो केलो चोय आनी शुगर घालपाना तितून हांव शुगरा पाटी हांव फ्रेश डेट्स घालतलें जे म्हज्या फ्रेंडान धाडले म्हाका भायरसान सावथीचे आनी मिल्क. हांवें ते सगळे रेडी करून आतां ज्युसरांक घायला आनी हांव तेजो आतां ब्लेंड करता तें आनी मागीर दाखयता तुमकां आवोकाडो शेक. आनी हरशीं म्हगेलो आवोकाडो शेक रेडी आहा आनी आतां तो म्हगे घोवा दिता एक म्हाका आनी एक तेका. बरं लागतं रे. बॉल झाला avocado milkshake with fresh dates. थँक यू. आणि आयजोचो तो सकयल येयला सकाळी ब्रेकफास्टाकूय येयल्लो तो आनी आतां येयला आनी मातशें बेटर जालो तो काल डॉक्टरांनी सांगलें ताका
स्वेलिंग बी देंवलें म्हणटकीर What happened? No one is there. आम्ही लंच बी करून मातशें कोत रेस्ट केलोय आणि आयज लंच हांवें भेंड्या भाजी केल्ली आनी हाऱ्याची कोडी केल्ली कित्याक नुस्त्याक कांय मेळना ह्या दिसांनी तेका लागून मागीर ते करून मागीर जेवन आमी मातशें कोत रेस्ट केलें गरमी हितू आहा की सामकी जायना सोसूंक रांदीत म्हळ्यार सारकें टायर्ड जाता आनी घालू आतां मातशें थंय सेट जाला आमी आतां फिजिओ पर्यंत वचपा रेडी जाले आनी तो रेडी जाता थंय आनी मागीर डिनर रेडी करपाचो आयज एक करी करपा हा सो ती तुमकां रेसिपी दाखयतले सो मेळटा मागीर इन आतां घराको पावलाय रुमा आनी गलू भितर आहा सो गलूगे रिएक्शन दाखय तुमकां ते आमील म्हणटकच कितकोन हें कोत्ते हाय पूजुगन मामाला घेऊन जो बोललो पापा येलो हा go there. सो आमी आतां फिजिओ पर्यंत येयली अराउंड 6:30 जाला आमकां कित्याक दोगांनी केसो लागताय तिचे आनी लेट जाता थिंग आतां ऑलमोस्ट 5:30 बीन काबार जाता केले मातशें चड एक्सरसायजीस दिता तेका आनी लेट जालो आनी आतां मातशें गलू भायरून हाडला मातशें वगोन आनी आतां हांव डिनर रेडी करता आमगेलो ते गलू मसाज कितकोन घेता गलू हाय गलू ते बिजी आहा पप्पागे मसाज घेवपा थिंगा आनी डिनर रेडी करता आतां आनी मागीर मेळटा तुमकां डिनर बी रेडी करून एक करी करपा हांवें 2 ऑनियन घेयल्या हेचोय आनी ते बारीक चॉप करपाचे जाता तितले बारीक करपा जाय ते आनी 2 टोमॅटोज आनी ती रफली चॉप करपाची कित्याक तेंची प्युरी करपा जाय सो ते हांवें बेश्टी कट केले आनी हांवें थोडीशी कॅज्यू नट्सूय सोक करपाक घातली ती प्युरी करपाची टोमॅटो आनी कॅज्यू नट घालून तेजी प्युरी करपाची मागीर प्युरी करून ती सायडीन दवर म्हणटकूच एक पॅन घेवपाची ती हीट करपाची आनी तितून ऑयल घालपाची हांवें हिंगा ऑलिव्ह ऑयल यूज केल्या सो ती मातशें गरम जाले उपरांत तितून मसाला घालपाचो मसाला म्हणल्यार तितून हांवें इलायची आनी बेलीव घायल्या आनी जिरा घायला आनी ते मातशें फ्राय करपाचें घायल म्हणटकूच ते मागीर मातशें फ्राय जालें म्हणटकीर तितून हांवें ऑनियन घायलो आनी ऑनियन आनी हे जिंजर गार्लीक पेस्ट तो घालून मातशें फ्राय करपाचो आनी चडूय बीन फ्राय करपा जायना तो लायक जुळोवपा सारको न्हू बेश्टो मातशें फ्राय करपा जाय जाल्यार इल्लेशें उदकूय घालपा जाता तितून तितून हांवें इल्लेशें उदक घातलें कित्याक म्हाका तो जुळोवपा नाका आसलेलो आनी मागीर तेजे उपरांत मसाला घालपाचो लायक चिली पावडर कोरिएंडर पावडर आनी जिरा पावडर आनी टर्मरीक आनी इल्लोसो गरम मसाला घालपाचो आनी तो मातशें फ्राय करपाचो
तो मागीर फ्राय जावपाक येवपा टायमार तितून ती प्युरी केलोची टोमॅटो आनी हेजी कॅज्यू नटाची ती प्युरी घालपाची आनी ती फ्राय करपा मागीर. ती मातशें हें जालें म्हणटकूच तितून उदक घालपाचें, तुमकां थिकनेस कितकोन जायचो ते भशेन उदक घालपाचें आनी तेका बॉयल हाडपाचो. आनी आतां तितून कोरिएंडरूय घालपाक जाता, फ्रेश कोरिएंडर, बट आमकां नासलोली फ्रेश कोरिएंडर सो हांवें घालूं ना. आनी अशें करून बॉयल येयलें म्हणटकूच मागीर तितून हांवें घालोली फ्रेश क्रीम आनी एक्चुली ती इल्लीशी घालपाची, लायक 1 to 2 स्पून, बट मागीर मातशी ती चड पडली फ्रेश क्रीम. मागीर ती बॉयल जाली म्हणटकूच मागीर तितून एग्स घालपाची, बेश्टी फोडपाची आनी घालपाची एग्स. एग्स घालून ती 8 to 10 minutes अशें मागीर बॉयल करपा तेका, आय मीन हें करपाचें आनी मागीर धांपून बॉयल काडपा जाय तेका आनी मागीर जालें. मागीर तेजे वयल्यानूय इल्लीशी कोरिएंडर लिव्स घायल्यार जाता. आमी डिनर बीन करून रेडी जाल्ली आनी डिनरा आयज एक करी केल्ली येदोळेन आनी मागीर आमी नविनाकूय वचोन येयली आनी तेर्सा वय नविना ती आनी गलो हेंचे मसाज घेवपा बसला पापा बरेन. गल्यो ते आतां हॅपी जालो सारकें आमी येयलो हाय म्हण. आनी आमी फिजिओ बरेन गेल्ली आनी तेका इवनिंग कांय शूट करपाक मेळना आमकां, कित्याक फिजिओ बरें आमी 3:30 वयता ते 6:30 बीन पावताय घरा कडेन, कित्याक तेगे एक्सरसायजीस मातशे आतां वाडयले डॉक्टरान आनी आतां इम्प्रुवमेंट बीन भरपूर आहा तेगेले. आनी जालें आयचो ब्लॉग हें चाहलोलें मॉर्निंग ती इवनिंग येस गलो. आनी आमकां जायते रिक्वेस्ट येयलो हाय, कमेंट्स येयले हाय, म्हाका मेसेजीसूय येयलो हाय आमगे होम टूर दी म्हूण आनी आमगे लव स्टोरी शेअर कर म्हूण. आनी ती आमी बेगीनू कोतली 13th June, कित्याक त्या दिसा आमगे प्रपोज डे आहा. आमी सांगलो लास्ट मंथ सांगलो तुमकां ह्या मंथा दितो म्हूण आमी सांगतो म्हूण, सो 13th June आमी सांगतोली आनी होम टूरूय ह्या दितोली, कित्याक तो बीन सकयल बीन चलो जाता ते कडेन, सो तेय होम टूरूय दितो आमी. Anything else? That's it. Yes, that's it for today. आणि आमगे लव स्टोरी खूप स्टार्ट झाली सांगला ती. ती आमगे लव स्टोरी एक्चुअली वेलंकनी स्टार्ट जालोली आनी तुमी आतां मागीर आयकाय मागीर आमी सांगतो तुमकां एक्झॅक्टली कितकोन आहलोली कितें जाल्लें तें. That's it for today. I hope तुमकां आमगे व्लॉग लायक जातलो. Please do like, share and subscribe to our channel. Till then, mogasu and good night. Good night from Galu also. Yes. Yeah, good night. Only Papa.